देवाचें उतर ह्या नियाळ माळांत सगल्यांक तुमकां माय मोगाचो येवकार. मोगाच्या इश्टानो, आमच्या कुटुंबीक जिवितांत एका बापायचो म्हत्व आमी सगळीं जाणां. एक गोराबो बांदूंक तो खूब धोकोस घेता. हें तो मोगान आनी धिरान करता. जेन्ना आमी देवाक बाप म्हूण उलो मारता तेन्ना आमचो सर्गींच्या बापा बापा थांय आवयचें रुपणें लेगून आसा म्हूण आमी विसरूंक नजो. मनशाचे भाशेक मीत मेर आसा. हाकाच लागून हें व्हरतें चिंतप आमच्या एकाच उतरान सांगूंक जायना आनी देवाक आमी बाप म्हूण उलो मारता. आयच्या शुभवर्तमानांत जेजूचो आनी ताच्या सर्गींच्या बापाचो खाशेलो संबंद आमकां पळोवंक मेळटा. आदल्या करारांत देवाचो आनी ताणें विंचून काडलेले पोरजेचो खाशेलो संबंद आमी पळयता. इस्रायल पोरजा बिविश्वासी रावली तरी देव सदांच तांचे थांय विश्वासी रावलो. आमच्या पवित्र स्नाना वरवीं दर एका क्रिस्तांवान सुर्गींच्या बापा थांय एक खाशेलो संबंद जोडून घेतला. देव आमचो बापूय, आमचो आब्बा, आमचो डॅडी, आमचो पाय. देव आमकां सगल्यांक ताच्या बापूयपणांत वांटेली जावंक उलो मारता. जेजू भाशेन आमी लेगून आमच्या सुर्गींच्या बापाच्या मोना मोगांत अदीक आनी अदीक वाडुया. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, तुजें उतर मानून घेवन म्हाका तुजी कृपा दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता, बापाची खुशी करूंक आमकां तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाट. आमेन. म्हज्या बरोबर तुमी देवाचें उतर नियाळ्ळें देखून देव बरें करूं. आमी परतून मेळसर खुशाल राव, परवाशान राव.